अरे लेफ्ट Hey, just one more again. Rupees 12,000 आमका स्पॉन्सर्ड केला ते वेलविशर फ्रॉम बॉम्बे. विनर्स अँड रनर्स अप ट्रॉफीज दोन्ही ट्रॉफीज आमका स्पॉन्सर्ड करपी जावन आसा मिस्टर Doma Fernandes, proprietor of Pedro Par Benavli Beach आणि president of United Club Benavli. बाप दोमाकूय खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. आखेस टुर्नामेंटाक प्लेयरांक आनी ऑफिशलांक रिफ्रेशमेंट दिवपी जावन आसा. आयचो आमचो स्पेशल गेस्ट एक्स फुटबॉल प्लेयर बाप रॉनी जिनीस. आमी बाप रॉनीक देव बरें करूं म्हणटा. सावंड दिला आमकां स्पॉन्सर एडिसन फेर्नांडीस आंबोड बेनावली आनी ताकाय देव बरें करूं म्हणटात. आनीक ऑर्गनायझेशन चार्जीस आमकां सुमार 2,000च्यो दिवपी जावन आसा. टोनी फेर्नांडीस एस स्विमींग कोच बेनावली. बाप टोनीक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. फ्लिक्स वारीस एसएजी एथलेटीक कोच फातोर्डा. Best player of the tournament prize UP Shiroda. Best goalkeeper of the final all prize आमकां दिवपी जावन आसा Paulo Rodrigues तांबडी माती बेनावली. Best player of the final all prize आमी सोंपलेले आमचे बऱ्यांतलो बरो प्लेयर मेका रोड्रिगेज. येता त्या आयतारा 7 तारखेर हे टुर्नामेंटाची फायनल जातली जिस्तू सांजेच्या 5 वरांचेर. मागतो आमचो टेक्निकल कमिटीचो मेंबर बाब फेबी फेर्नांडीस तुवें गिफ्ट दिवचें. मागतो कामिल बाबा लागीं हो धाकटुलो गिफ्ट घेवपाक आमच्या सेबीच्या हातांतल्यान. तेन्ना म्हाका एक्स गोलकीपर बेनावले. देव बरें करूं म्हाका सेबी आनी सगळ्यांक. आमचो कामिलो बाप्तिस्ता आमेलकार बाबूश पेरेरा आणि रॉनी जिनीस.
आमच्या हॅपी बर्थडे सर आज तुझे बर्थडे आज हे गेमी उद्देशी कितें दोन उतरां सर पयलीं सुवातेर हांव आमचे हे फुटबॉल फ्रेंड्स ऑफ बेनावली हांकां शाबासकी दिता तांणी बरे भाशेन हो इंटरवर्ल्ड टुर्नामेंट केला देखून जावंक ना तांचो फायनल उरला एक सेमी फायनल आनी फायनल उरला सो एकदम बरी गोश्ट हे असले टुर्नामेंटा उद्देशी भुरगे खेळून दुसऱ्या बऱ्या बऱ्या क्लबांनी वचूंक शकतात आनी तांचो मेन हेतू हो टुर्नामेंट करपाक आमची बाणावलीची गेम आतां मातशें वीक जाल्या आनी हातूंतल्यान भुरगे विंचून काडून एक बरी टीम करपाक ते चिंता सो तांकां तांचे येवजणेक हांव देवाचो आदार मागता आनी ह्या भुरग्यांनी असली ह्यो संदी घेवन मुखार फुडाराक तांणी बरे खेळगडी जावपाक इतलेंच मागता ह्या भुरग्यां लागून तांकां एक बरो सुवेग तो हे टुर्नामेंट असले खेळून मुखार बऱ्या बऱ्या क्लबांक खेळूंक वचप असलेच बारीक टुर्नामेंट खेळ्ळे म्हणटच तुका हेर क्लब मागीर पळयता आनी हांगाच्यान तुका विंचून काडून बऱ्या क्लबांक खेळूंक जाता आमचेंय तशेंच आसलें आमी पयले बाणालकारांकूच इंटरवर्ल्ड खेळोन मुखार सरोन आमकांय कोणें पयलें आनी उपरांत आमी जायतीं वर्सां ऑलमोस्ट 15 वर्सां हांव MTD स्पोर्ट्स कावन्सिलांत खेळ्ळां आनी गोवाकूय रिप्रेझेंट जाला आनी गोवा युनिवर्सिटी खेळ्ळो सो म्हाका चीफ गेस्ट हाडलो तांणी आनी म्हजी बर्थडे सेलिब्रेट केली हाचे वतीन हांव तांकां फ्रेंड्स फुटबॉल फ्रेंड्स बेनावली हांकां काल सांगतान देव बरें करूं सर तुजे फ्युचर्स प्लॅन्स कितें भुरग्यांक आतां कितें कितें करचें आसा कितें एक्चुअली हांवें सगळे क्लबांक एक दीस एकठांय करून सांगलोलें जाता जाल्यार तांकां सगळ्यांक एकठांय करून बरी प्रॅक्टीस करून ट्रेनींग दिवन तांकां जाता ते भाशेन वयर काडपाक आमचे दोन वांगडी दोन आमचे गांवचे भाव ऑलरेडी हें करतात एक मनोज केसरकर दुसरो निकलस रॉड्रिगीस आनी हो फुडाकार घेतलेलो आसा हांव तांकां बरें यश हांव दिता आनी ह्या भुरग्यांनी ताका सपोर्ट करचो ओके सर ऑल द बेस्ट थँक्यू सर